Like, subscribe and get notified. A woman from Surla Sankhali died on the spot in an accident between a mining or carrying truck and a motorcycle in Naveli Sankhali. The roads in Naveli are currently being dug up to lay underground electricity cables, and the locals of Naveli informed that the accident occurred due to this dangerous road. She is the wife of ex-Sarpanch of Surla Sanjay Surlakar. According to the available information, the truck was going from Naveli towards Surla with ore. While the motorcycle was coming from Surla towards Naveli, there was a head-on collision and the accident took place. In this accident, the woman Vrishali Sanjay Surlakar, who was sitting pillion on the motorcycle, died on the spot when the truck wheel went over her head. हांगासर नावेली विविध अर्बन कोऑपरेटिव्ह बँक आहा थंय PWD तो रोड जो आसा तो रोड इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान विदाउट परमिशन खणलेलो आसा. ताका लागून हांगा सुर्लाची एक बायल संजय सुर्लकर, सुर्लाचो माजी सरपंच, तिची बायल हांगा एक्सिडेंट जाल्ली आसा. आनी हांगासर जे इलेक्ट्रिसिटीचे डिपार्टमेंटाक आमी कॉन्टॅक्ट केलो तेजे कोण ना आनी तुजे PWDचे कोण ना. फक्त पुलीस हांगा फक्त आपलें काम जे आसा तो प्रोसिजर करता. म्हाका दिसता की ह्या एक्सिडेंटाचेर सरकारान दखल घेवपाची गरज आसा. विदाउट परमिशन आतां जवळ जवळ 15-20 दीस जाले हांगा खणान उडयतात आनी हेजी एकदम निश्काळजीपणाचो हो एक हांगासर आमी पळयतात. तेन्ना हे एक्सिडेंट जावचे न्हू, ताका लागून म्हाका दिसता इमिडिएट सरकारी यंत्रणा जी आसा तेंच्यांनी आपल्या ज्या परीन जी सुरक्षता लोकांची आसा ती सांबाळची. तो रस्तो जो आहा तो केन्ना खणला खबर आहा? जवळ जवळ ताका 25 दीस जाले खणला आनी उडयला. आमी आतां इंजिनियराक कॉन्टॅक्ट केलो तर PWDच्या तो म्हणटा आपल्या आमी ताका परमिशनूच दिवंक ना. आनी तो इंजिनियर दुसरो GEDचो इंजिनियर सांगता की तो म्हणटा आमी इनवर्ट केला म्हणजे आनी इनवर्ट केले हेजो अर्थ लोकांची आत्महत्या लोकांनी ह्या करप काय कितें हो विशय इम्पॉर्टंट आसा. सरकारान ह्या सरकारी यंत्रणा जी आहा तिची दखल घेवपाची गरज आसा. ते टू व्हिलर खंयसून येताली? टू व्हिलर सुर्लाच्यान येताली आनी ट्रक जो आसा तो सांखळेच्यान येतालो. आनी कसो कित्याक लागून जाला आसतलो एक्सिडेंट? म्हणजे एक्सिडेंट कित्याक लागून जालें ती ड्रेन बांदले तेंच्यांनी केबल घालपाक ती सामकी रस्त्याच्या सेंटराक घातल्या. म्हणजे तो ट्रक आनी गाडी जी सुटोंक शकना. म्हणजे ट्रक जो येयलो तो आपल्या सायडीन येयलो ती सायडीन येतना तेणी कितें केलें ती तेजी दुसरी रॉंग सायड आहा तिका प्रायोरिटी दिली आनी जी मेन आपले सायडीन जी येताली मोटरसायकल ती मोटरसायकल तिजो कंट्रोल गेलो आनी ती पडली आनी त्या ट्रकान तिजे तकले वयल्यान चडयलो आनी तो गेलो. ताका लागून हो एक्सिडंट म्हणजे मेन एक्सिडंट जालो जें खणला ते सेंटराचेर खणला तेंच्यांनी आनी अशेंच पडोन आसा तो म्हयनोभर जाय दिलो सगळो लोक धुल्ल खायत आसा आनी एक्सिडंट जावन लोक मरत आसा. Watch on Herald TV.